देवळा सयत आमची घरादारां मायनिंग लिजांतल्यान भायर काडली ना जाल्यार खर आंदोलन करतले। तशेंच वेळ आयलीच जाल्यार फुडले वेंचणुकेचेर बहिष्कार घालतले अशी शिटकावणी अडवालपालच्या लोकांनी दिल्या। आयतारा लोकांनी धडक दीत अडवालपाल पंचायतीक मागणेचें निवेदन दिलें। फॉमेंतो रिसोर्सीस कंपनीची अडवालपाल गांवांत लोकवस्ती लागीं आशिल्ली मिना खण सुरू जाल्ली आसा। मात लोकांची मागणी आसून लेगीत देवळा सयत घरादारां अजुनूय मायनिंग लिजांतल्यान भायर काडूंक ना। देखून नाराज आशिल्ले कोळंबवाड्या वयले लोक आयतारा रस्त्याचेर देंवले। गोयच्या मंत्रिमंडळ फेरबदलाच्या घडामोडींक नेट आयला। हे विशीं दिल्लीत भाजपाच्या ज्येष्ठ फुडाऱ्यां मदीं नेटान चर्चा चालू आशिल्ल्याचें दिल्लीत वचून परतून गोंयांत आयिल्ल्या भाजपाच्या एका आमदारान आपलें नांव जाहीर करचें न्हय हे अटीचेर गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना ही म्हायती दिली। पर्ये सत्तरी सुरू आशिल्ल्या साखळेश्वर देवस्थानाच्या वादाक लागून गांवकार समाजान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतली। जिल्लो अधिकाऱ्याच्या वतीन कायदेशीर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें अशी माहिती पर्येच्या गांवकार समाजान दिली। मानपणाच्या वादाक लागून निर्माण जाल्लो पर्ये सत्तरीच्या साखळेश्वर देवस्थानाचो वाद थांबपाचें नांवच घेना। साखळेश्वर देवस्थानाचो वर्धापन दीस सगळ्या बाराय समाजाच्या लोकांनी एकठांय येवन करपाचो आदेश उपजिल्लो अधिकाऱ्यान दिल्लो। मात माजीक गटान फांतोडेर विधी केल्ल्यान गांवकर महाजन गटान खर हरकत घेतिल्ली। म्हादय अभयारण्यातल्या जळावणे घसघशाचेर बेकायदेशीरपणान प्रवेश करपी 17 जाणांचेर रानखात्यान कारवाय केल्या। परवानगी घेनासतना अभयारण्यात प्रवेश करपी ह्या 17 जाणांचेर रानजीव संरक्षण कायदो 1972 कलम 27 अंतर्गत गुन्यांव नोंद केल्यात। 20 डिसेंबराक 2 गटांतल्या 17 जाणांनी म्हादय अभयारण्यातल्या जळावणे घसघशाचेर बेकायदेशीरपणान प्रवेश केल्लो। हो घसघसो सामको धोकादायक, ताका लागून सर्वसामान्य लोकांक खातीर तो बंद केला। सावयवेरेच्या वेलकास वाठारांत कदंबा बस आणि ओमनी कार हांच्या मदीं जाल्ल्या अपघातांत सावयवेरेचो गुरुदास नायक हो गंभीर जखमी जाला। आयतारा सकाळी 9 वरांचेर हो अपघात घडलो। ओमनी कार केरीच्यान सावयवेरें जाल्यार कदंबा बस सावयवेरेच्यान फोंड्या वताली तेन्ना वेलकास वाठारांत आशिल्ल्या धोकादायक वॉल्टाचेर बशीन कारीक धक्को दिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा। ह्या अपघातांत गंभीर जखमी जाल्लो कार चालक गुरुदास नायक हाचेर फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात।
सरकारान कांय खात्यांतल्या अधिकाऱ्यांक सेवेत मुजत वाड दिल्ल्यान काँग्रेसीची महिला फुडारी मनीषा उजगांवकारान सरकाराक उजरावन काडलो. सरकारी कर्मचाऱ्यांचे निवृत्तीवर 70 करात अशें म्हणीत मनीषान तिडक उक्तायली. एकतर सेवेत मुजत वाड दिवपाची बंद करात नाजाल्यार सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक सेवेत मुजत वाड दियात अशें तिचें म्हणणें. फातोर्फेच्या आळारे आजोबा देवस्थानात चोरी. दर वर्सा डिसेंबर म्हयन्यातूच अशा प्रकारे चोरी जातात. देखून पुलिसांनी देवळाच्या सरभोंवतणी आणि गावात गस्त वाडोवपाची गरज आसा अशी मागणी देवस्थानाच्या अध्यक्षान केल्या. भुपाल सत्तरी रातच्या वेळार वेगार येवपी खासगी बशीन रस्त्यार बशिल्ल्या गोरवांच्या कपळाक धपको दिलो. ह्या अपघातान एका गायेच्या वासराक मरण आयलें जाल्यार 2 गायो जखमी जाल्यो. बस चालकान घडणूक थळा वयल्यान पळ काडलो. उपरांत रोखडेंच होणा पुलिसांनी ताका अटक केलो. फोंड्या बेतोडा निरंकाल वाठारांतल्या गोशाळेत गोरवांची तस्करी चालू आशिल्ल्यान फोंडेच्या गोप्रेमींनी पुलिशेक कागाळ नोंद केल्या. गोशाळेंतलीं गोरवां ना जातात तशेंच तांकां रातची उबारून व्हरपाच्या प्रकारांनी वाड जाल्या. गोरवांक मारतात काय विकतात हाचो कांयच पत्तो ना. ताका लागून अखंड भारत, हिंदवी स्वराज्य, इस्कॉन, जय शिवराय सारकिल्या संस्थांच्या गोप्रेमींनी पुलिशेक निवेदन सादर केलां. मुख्यमंत्री सावंत RSS संघाचो मनीस संघटीत आणि संघ कसो सांबाळप हें तांकां खबर आसा. देखून मुख्यमंत्र्यान आमकां तेंको आशिल्ल्याचें सांगचें अशें युवा समाज कार्यकर्तो गुरुदास नायक हाणें सांगलें. नाताळाच्या परबे वेळार दक्षिण गोंयांत येरादारीची कोयणी जाताच. पोरण्या गोंयांत सायबाच्या फेस्ताक लागून चडशे पुलीस तैनात आशिल्ल्यान मडगांवांत सध्या येरादारीचो प्रस्न उप्रासला. हांगचो येरादारीचो प्रस्न सुटावो करचो तशेंच वेस्टर्न बायपास बेगोबेग सुरू करचो अशी मागणी केळशीचे सरपंच डिक्सन वाज हांणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या.
ताळगाव शेतांनी पंप हाऊसात मशीनची कत्तल करतना शेनवारा मध्यरात्री ताळगावच्या थळाव्यांनी 6 जाणांक रंगे हात धरले। हे विशीं थळाव्यांनी पुलिशेक कळीत केल्या उपरांत पुलिशेन त्या 6 जाणांकूय ताब्यात घेतले। कत्तल केल्ल्या म्हशीचे मांस सध्या पशुवैजकी खात्या कडेन फुडल्या तपासणी खातीर धाडून दिल्या। त्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा। गोंयच्या हिंदूच्या जात्रा काल्यांनी मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदीचे प्रकार वाडपाक लागल्यात। फातर्फा आनी सत्तरी उपरांत आता पेडण्या हसापुरा गांवच्या देवळाच्या जात्रेत मुस्लिमांक दुकानां घालपाक बंदीचो देवस्थान समितीचो निर्णय। फातर्पे आनी सत्तरी उपरांत आता पेडण्या हसापुरा गांवचे जात्रेत मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक बंदी निर्णय। मुस्लिमांक स्टॉलां घालपाक बंदी घालपा विशींचे बॅनरूय देवस्थानाच्या आवारात मोठ्या प्रमाणात लायल्यात। सावड्ड्या मतदारसंघात खनिज ई लिलावाची येरादारीत गुड्डुले सावथ चालू आशिल्ल्याचो दुबाव। खनिज ई लिलाव जाला एके सुवातींतलो आनी मालाची येरादारी चल्ल्या दुसरेच मायनी वयल्यान। फाटले 2 दीस जाले गोंयान राजकीय चर्चांक ऊत आयला। मंत्रिमंडळ फेररचणुकेची चर्चा आता नेतृत्व बदला मेरेन पावल्या। मुख्यमंत्री पदा खातीरच्या नावाची चर्चा सुरू जाल्या। शेनवारा मध्यरात्री मुंबई गोय महामार्गाचेर एका धांवत्या प्रवाशी बसीक उजो लागपाची घडणूक घडली। उजो लागतात पुलीस तशेंच उजो पालपी दळाच्या जवानांनी उजो नियंत्रणात हाडलो। ह्या बसीन सुमार 34 प्रवाशी आशिल्ल्याचे कळटा। बसीचो ड्रायव्हर शिटूक जाल्ल्यान ताणें पयलींच सगळ्या प्रवाशांक बसींतल्यान सुखरूप भायर काडले, पूण प्रवाशांची लगेज आनी हेर सामान मात लासून गोबर जाले।
आयतारा टर्कीक एक हेलिकॉप्टर क्रॅश जाल्याची घडणूक उक्ताडार आयल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण उड्डाण करता आसतना हेलिकॉप्टर एका हॉस्पिटलाच्या इमारतीक आदळ्ळें आनी क्रॅश जालें. ह्या घडणुकेक 4 जाणांक मरण आयिल्ल्याचें कळटा. जमीन हडप प्रकरणातला आरोपी सुलेमान खानान आमदार जोशुआचेर केल्ले आरोप आमदार जोशुआन न्हयकारले. फरार आशिल्लो आरोपी सुलेमान खान कसल्याय तरेचे आरोप करतलो आनी ताचेर तुमी विश्वास दवरतले म्हूण उपसभापती आनी आमदार जोशुआचो पत्रकारांक उलट प्रश्न. सुलेमानान केल्ल्या आरोपांची पयली खोलायेन चवकशी करची अशें जोशुआचें म्हणणें. आयतारा नोएडाच्या एका खासगी कंपनीत अचकीत उजो लागपाची घडणूक घडली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण एका इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनीक हो उजो लागलो. उजो लागताच उजो पालोवपी दळाचे जवान घडणूक थळार पावून उजो पालोवपाचो यत्न केलो. सुदैवान कोणाकूच दुखापत जावना अशें कळटा. कारवारच्या अबकारी खात्यान गोंय ते कारवार वचपी एका प्रवासी बशीचेर धाड घालून सुमार 52,000चो सोरो जप्त केलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2 जाण 65 लिटराचो गोंयाक केल्लो सोरो घेवन वताले. कारवारच्या अबकारी खात्यान हे संदर्भात राजन पिलवे आनी प्रवीण गोकर्ण ह्या दोगांक अटक करून तांचे कडल्यान सोरो जप्त केलो. मिणकुरेच्या श्री माऊली देवळाचो आता पर्यटनाच्या नदरेन विकास जातलो. पर्यटन खात्या वतीन सुमार 2.5 कोटी खर्च करून ह्या देवळाचे सौंदर्यीकरण काम करतले अशी माहिती दिवचलचो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी दिली. आयतारा मेणकुरे आयोजीत केल्ल्या खासा सुवाळ्यात आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी ह्या कामाचो बुन्यादी फातर घालो.
मांडवी पुलाचेर पडिल्ली फोंडकुलां निमणी बुजयली। पुलाच्या तोंडारूच पडिल्ल्या फोंडकुलांक लागून वाहन चलोवप्यांक बरेच त्रास जाताले। ह्या फोंडकुलांक लागून वाहन चलोवप्यांक कसो त्रास जाता हे विशीं गोमंतक टीव्हीन बातमी प्रसिद्ध केल्ली। गोमंतक टीव्हीन केल्ले बातमेची दखल घेवन ही फोंडकुलां निमणी बुजयली। वाळपय शारांत जावपी येरादारी कोयणी समस्येचो सुटावो करपा खातीर नगरपालिकेन कांय वाठार नो पार्किंग झोन म्हणून जाहीर केल्यात। हातूंत मारुती देवूळ ते वाळपय मशिदी मेरेनचो भाग नो पार्किंग झोन म्हणून जाहीर केला। तशेंच फातिमा कॉन्व्हेंट सामकार आशिल्ल्या रस्त्यार गाडयो पार्क करपाक बंदी घाल्या। आसामाच्या एका धाडीत काचार पुलिसांनी धाड घालून वट्ट 20 करोडाचे याबा टॅब्लेट्स आणि हिरोईन जप्त केला। तशेंच गुळे वखदां विकप्याकूय अटक केल्या। शेनवारा दिवचल सांखळे फोंड्या वाठारांत धुक्याचो अणभव आयलो। सकाळच्या 9 वरां मेरेन धुक्याचो प्रादुर्भाव जाणवलो। हवामान बदलाक लागून धुकें पडटा। सेगीत धुकें पडलें जाल्यार ताचो बागायती पिकाचेर परिणाम जावं येता अशी शक्यताय आसा, तशी भिरांत जाणकारांनी उक्तायल्या। मोरजेच्या फामाद देवी भूमिकेच्या जात्रोत्सवाक नेटान सुरवात जाल्या। सकाळच्यान भक्तांनी व्हडा भक्ती भावनेन देवी भूमिकेचें दर्शन घेतलें। तशेंच वेगवेगळी दुकानां सज्ज जाल्यात। गोंयभरच्यान भरपूर प्रमाणात लोक ह्या जात्रेत दर वर्सा वांटेकार जातात।